कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या. नमस्कार. आणि एक स्कॅन्डल युनिव्हर्सिटीन हादरला. युनिव्हर्सिटीक ताणें धक्को दिला. अरे एक दीस तरी युनिव्हर्सिटी एक बऱ्या कारणा खातीर आमच्या कानार पडून एक बातमी. तुम्ही जाणा आसतले गोमंतकान आयतारच्या अंकान एक मोठो गॉसिप केलो की युनिव्हर्सिटीच्या फिजिक्स डिपार्टमेंटान एका एसिस्टंट प्रोफेसरान आपल्या एका गर्लफ्रेंड किंवा स्टुडंटाक मदत करपा खातीर बनावट चावयो वापरून सगळे प्रोफेसराची दारां उगडलीं. कॅबिनान भितर सरलो, ताजे कंप्युटर तपासले, कॅबिनांतल्यान ताजी कुरकुटो उगडून थंयच्यान क्वेश्चन पेपर काडले, तिका सप्लाय केले. हाजी बातमी जेन्ना बाकी प्रोफेसराक कळ्ळी ताणें ताजे जाप विचारलो आनी ही बातमी येतकीर आतां गोंय युनिव्हर्सिटीचो वायस चान्सलर हें प्रकरण धापून उडोवंक सोदता. वयले वयर ताका सस्पेंड करपाचें एक नाटक केलां अशें आमच्या कानार पडलां. आनी होच विशय घेवन आज आमी सडेतोड नायक कार्यावळ करतात. 3 मानेस्त आमचे कडेन आहात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं हा प्रोफेसर प्रभाकर तिंबले, जे एक एज्युकेशनिस्ट इतले वर्सां शिक्षण क्षेत्रांत आशिल्ले आनी सडेतोड उलयता. ते म्हणले तुका आपयता हांव कितें म्हाका कळना. हांवें एज्युकेशन फिल्डांतले किमान 10 प्रतिश्ठीत लोकांक फोन केला. अरे येयात. ना रे बाबा म्हाका युनिव्हर्सिटी कडेन काम आसा, तो राग कटले, कितें चल्लां. पूण तूं आयलो म्हाका बरें दिसलें. आमचे मदीं आसा मोहनदास लोलयेकर. मोहनदास लोलयेकर हो एक खडेगाठ विद्यार्थी नेता एका तेंपावेलो आनी अजुनूय ताचें रगत सळसळटा. आमचे मदीं आसा विनय राऊत, जो गोंय युनिव्हर्सिटीच्या स्टुडंट कावन्सिलाचो चेअरमॅन. हांव तुका येवकार दिता. सगळ्यान पयलीं हांव तुमचे कडेन येता. तुमी प्रत्येकान थोडे भितर हें तुमी जें पळय कितें आतां पळयलां, जें कितें घडटा 2 दिसान तुमच्या मुखार हो नंगा नाच, ताजे बद्दल थोडे भितर म्हाका तुमची प्रतिक्रिया. राजू, हे पळय आमी आतां स्कॅन्डल म्हणटात, हे पळय जालां फेवरिटिजम. हें जाल्लें ऑक्टोबराक, सप्टेंबराक जाल्लें. वॉट एवर इट इज. हें कितें आतां जालें ना. आनी सप्टेंबर साकून आतां पसून युनिव्हर्सिटी न्हिदून आसा, धापून दवरलां. आनी हें उगड हें मुखार आयलें गोमंतकाक लागून पयलें. आनी मागीर काशिनाथ शेट्टीन पुलीस केस फायल केली. आनी जे पळय वायस चान्सलरान पळय हें काडलां कितें तेजें सस्पेन्शन, तातूंत भितर तो कोर्ट्स काशिनाथ शेट्टी. करेक्ट. वेरेज काशिनाथ शेट्टी हॅज फायल्ड ए केस इन द पुलीस. अरे ते बेसिचेर तुमी एक्शन घेतात. तुमची इंटरनल सिस्टम कितें आसता तर तुमची इंटरनल सिस्टमच ना. सो इतली तेंप तुमी न्हिदल्यात. सो युनिव्हर्सिटीज कारभार असो चल्ला विदाउट एनी इंटरनल सिस्टम्स, चॅक्स अँड बॅलन्सेस. अंधेर राजा you can't wait for something to come in the paper, no? Exactly. It should happen in a normal way. तांकां हें सगळें खबर आशिल्लें. तांणी प्रकरण धापून उडोवपाचो प्रयत्न केलो म्हणून फाटले 4 म्हयने हें प्रकरण भितर शिजतालें, कळनाशिल्लें भायर. पूण आमकां तें हाता लागतकीर आमी तें छापलां. हांव दुसरे कडेन वता मोहनदास लोलयेकर. म्हाका थोडे भितर तुजी प्रतिक्रिया जाय. अंधेरी राजा यांनी अंधेरी चौपट राजांनी हें सगळी मिली भगत म्हळ्यार हातूंत कसो आहा की युनिव्हर्सिटीचो चान्सलर केरळायट, युनिव्हर्सिटीचो वायस चान्सलर केरळायट, एकमेका सांबाळून घेवपाचें, एकमेका हें करपाचें, ही पद्दतीन हातूंत गोंयकारांचें नुकसाण जाता. शिक्षण क्षेत्राक काळिमो सबंद गोंयभर सद्या आसा जाल्यार की एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा ना. तितून जर एज्युकेशना भितरूय येवपा लागलें आनी एज्युकेशनाक जाता आनी इतली वेळ ते ओगी पडटा म्हळ्यार सप्टेंबर टू आतां फेब्रुवारी म्हळ्यार तो आवाज येना. म्हणजे भुरग्यांकय इतकें कांय पडलें गेल्लें ना. बाकीच्या आमच्या वेळार तशें नाशिल्लें की भुरगे नजर दवरताले कोणाची आसा. अरे ऑपोजिशन ऑफ विद्यार्थी आसताले. बरें, हांव तुजे कडेन येता कारण आमचे कडेन एक खडेगांठ विद्यार्थी फुडारी आसा, विनय राऊत. पळय हांव सरळ तो म्हणटलो आमच्या वेळार अशें जायनाशिल्लें. आमकां भिताले कितें चलतालें, धगधग आशिल्लो मरे. आनी कितें चल्लां तुमचें? सगळ्यान पयलीं हांव समेस्त गोंयकारांक शिवजयंतीची उर्मित परबी दिता. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विचार, स्वराज्याचो जो विचार आसलो आनी प्रत्येक समाजाच्या घटकाक एक न्याय दिवचो, त्याच विचारां कडल्यान आमी प्रेरणा घेवन आयज आमचें आंदोलन सक्सेसफुली आमी पार पाडलें. खंय रे सक्सेसफुली? हय सद्या ना सस्पेन्शन युनिव्हर्सिटी 3 सदस्यीय कमिटी केल्या आपल्याल्याच घरा भितर. रिपोर्ट कितें येता तो आमी जाणात. सकाळी तर तो स्टँड आसलो तेंचो की सस्पेन्शन दिवपाक रेडी नासले. आयज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद आनी गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट कावन्सिलान एक आंदोलन करून ताका सस्पेन्शन आमी डिमांड करून आज घेतलेले आमी. सो हो एक आमचो फाल्यां सुद्दां आमचो होच प्रयत्न आसतलो की तेंच्यांनी आतां फॅक्ट फायंडींग कमिटी म्हणून बसयता म्हटलं. आमची डिमांड आसा की
एज अ चेअरमॅन ऑफ गोवा युनिवर्सिटी स्टुडंट कावन्सील हांव एक ताचो मेंबर आसचो बिकॉज ट्रान्सपरन्सी मेंटेन जायना. प्रत्येक फावटी कितें जाता अशें स्कॅन्डल घडलें काय मागीर आमकां चोरी जावन कळटा की चोरी जाला म्हणून. सो ह्या कमिटीन एक स्टुडंट रिप्रेझेंटेटीव मेंबर आसलो काय एक भुरगे काळखान उरचे ना, भुरग्यांकूय कळोंक जाय कितें चल्लां आनी कितें ना तें. सो आमी डिमांड केला आनी सक्सेस जालोच सर आमचो, कारण आमी सस्पेन्शन घेतलें न्ही वायस चान्सलरा कडल्यान आयज. राजू ABVP पळय आसा तांकां एक क्रेडीट दिवया, कित्याक ते सामके 2-3 वर्सां न्हिदून आशिल्ले. वो तांकां एक केस मेळ्ळी आनी वायस चान्सलरान तांकां जिखयले. वायस चान्सलर रावलो ते येता म्हणसर आनी तांकां जिखयले. सो वायस चान्सलर जिखलो आनी ABVP जिखली. हाल्लू तो गोमंतक आनी काशिनाथ शेट्टी, तांणी कांयच काम केलें ना. सो आतां कितें जालां, आतां ताणें सुरवात केली पळय त्या खातीर हांव ताका एक सजेशन अशें की ABVPन आतां एक मागपाचें की एक स्टॅच्यू शिवाजीचो युनिवर्सिटी आसपा जाय. एटलिस्ट ताका पळोवन पसून प्राध्यापकां भिवनी हय, ती तलवार बी पळोवन भिवनी. म्हाका मोहनदास बाब, एक विद्यार्थी चळवळ, विद्यार्थी परिशद, युनिवर्सिटीचो गोवा युनिवर्सिटीचो स्टुडंट कावन्सिलाचे चेअरमॅन, तांणी मागलें, ती इन्क्वायरी केली, समाधानी आसा? नाही विद्यार्थी परिशदेनं मागलं ना, आनीकय विद्यार्थी संघटनेन वचून थंय बोवाळ केलो, बाकीच्याय संघटनेन बोवाळ केलो. एकच संघटनेन अशें केलेंच ना, दुसऱ्या संघटनेन. पूण तरी आसतना चान्सलर जेन्ना म्हणटा की काशनाथ शेट्टीन कंप्लेन दिली म्हण जर कॉग्निजन्स घेता तर हांचे हिशोब ना आसलो. म्हणजे प्रॉब्लेम काय सांगता विद्यार्थी संघटनेचो चड करून विद्यार्थी परिशदेचो, की विद्यार्थी परिशदेची ही घडी अशी आसा की ताका पॉलिटिकल एफिलिएशन आहा. ते कितलेय ना जरी म्हणलें तरी पॉलिटिकल एफिलिएशन आहा. आनी पॉलिटिकल एफिलिएशना बाबतींत कितें जाता की जेन्ना हे पीक एजीर जातलें आनी वयल्यान जेन्ना प्रेशर येतलें तेन्ना विद्यार्थी परिशदेक फाटल्यान सरचें पडटलें. आनी हाजें उदाहरण जाल्ल्या आमच्या वेळार कशें जातालें, आमच्या वेळार ज्यो संघटना आशिल्ल्यो ताका पॉलिटिकल एफिलिएशन नाशिल्लें. आमकां खंयचोच चीफ मिनिस्टर, खंयचोच मिनिस्टर इनफॅक्ट आमकां ट्राय केल्यार सुद्दां आमी तांकां बदलना, अशी परिस्थिती आशिल्ली. हांगा कशें जाता की आतां तूं दाखयल्ल्या भशेन मारिल्ल्या भशेन कर, हांव रडिल्ल्या भशेन करता, हें जावपाक जायना. आनीक तो जें म्हणटा की सक्सेस जाली म्हण, सक्सेस जालें अशें हांव म्हणना, कित्याक आमकां हाचे एक्सपिरियन्स आहा. आमी 78 जेन्ना मार्क स्कॅन्डल जाल्लें, जे गोंयचे पयलीं मेजर मार्क स्कॅन्डल जाल्लें, तेन्नाय आमी हें केलां की अशी कमिटी करत रावतात आनी कमिटी काण मागीर खंय तरी सोडप. एक कमिटी काडली, दुसरी कमिटी काडली, तिसरी कमिटी काडली. लॉजिकल एंडाक म्हळ्यार उरपाची तयारी उरपा जाय. लॉजिकल एंडाक लॉजिकल एंड म्हणजे पोलीस कंप्लेन न्ही रे, अरे सिरियस गजाल कितें. हे जर अशे तरेन जर आरोप जाल्लो खंयी जाल्यार पयलीं कंप्लेन करतात पोलीस. कोणाले कॅबिनान दार उगडून वचूं. अरे लोकांचे धार्मीक भावना तूं एका एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशनाचो प्रमुख आशिल्लो, तूं केपें कॉलेजीचो प्रिंसिपल आशिल्लो, तूं लॉ कॉलेजीचो प्रिंसिपल आशिल्लो. अशे तरेची कॅबिनां जेन्ना कोणाक दितात, दुसरो मनीस डुप्लिकेट चावी वचून आपल्याक थंय कितें कॅमिकलां म्हूण काडूं शकता? अनलेस आस्ट ना ओनली फ्रेंडली इट इज पॉसिबल. पूण एक चोरी जाली म्हणटा ती कळ्ळी आनी कसली क्वेश्चन पेपराची, तर युनिवर्सिटीन पुलीस केस फायल करपाची करपाक जाय आशिल्ली. आनी म्हाका खबर ना, म्हणजे जर तर वायस चान्सलर म्हणटा हें म्हाका खबर ना, देन ही हॅज टू टेक एक्शन ऑन हिज डिपार्टमेंटल हेड्स आनी बाकी कोण आसात ते, इन्क्लुडींग कुल सचिव. सगळ्यांक कुल सचिवा पर्यंत ही कंप्लेन पावता. Correct. आनी ती खबर ना म्हणटा ना क्वेश्चन पेपरार चोरी जाता खबर ना. अशें जावंक शकना. खंयच्याय एक इन्स्टिट्यूटाचो हेड आपल्याक खबर ना, आपल्याक सप्टेंबर ते आतां आपल्या लक्षांत ना, म्हणजे आपल्या लक्षांतच हाडणं कोणी दिलं ना, अशें जावंक शकना. तुजी खास यंत्रणा उरपा जाय, नाल्यार हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कितें जाय तो एक्झॅक्टली. गरज हातून दोन गजाली आहात. वायस चान्सलर म्हणटा आपल्याक खबरच ना, नंबर 1. नंबर 2, तो इन्क्वायरी करता. अरे पोलीस कंप्लेन सप्टेंबरान जावपाक जाय आशिल्ली, अशे तरेची चोरी जाल्या. ते आतां चोरीच जावना म्हणून धापून उडोवपाक सोदतात, ती फायलच ना करपाक सोदतात, जी पळय कागदपत्र तयार जाल्ली तीच ना करपाक सोदतात. तुजी कितें मागणी, तुजें कितें म्हणणें ह्या सगळ्याचेर? ना, म्हाजें म्हणणें की चोरी डेफिनेटली जाला, डिनाय करूं शकना आमी. डेफिनेटली देर इज समथींग फिशी दॅट हॅज हॅपन्ड. करेक्ट. कशें आसता सर की एखादी घटना घडली काय त्याच्या वयल्यान मागीर अफवा सुरू जातात. मागीर ती कितें आसूं, मागीर ती घटना घडल्या शिवाय रुमर स्प्रेड जायनात बेश्टे. मे बी त्या एक्सटेंटार जावंक नासतली ती गजाल, मात कितें तरी घडला, कारण त्याच सराचें नांव कित्याक वयर येता, आनीक खंयच्या सराचें नांव वयर येवंक ना. आनी जेन्ना आयज आमी जाप विचारपाक गेले वायस चान्सलर सरा कडेन, तेन्ना तेंच्यांनी म्हटलें की कंप्लेंट कोण आपल्या कडेन घेवन येवंक ना. कशें आसता सर की स्टुडंट्स जे आमच्या युनिवर्सिटीन येतात, ते जावं पेडण्याच्यान जावं काणकोणच्यान ते शिकपाक येतात. तेंच्या मनात एक भंय आसता की आयज आपूण उलयलो
जाल्यार फाल्यां सकाळी आपल्यार कोण एक्शन घेतलो ऑर खंयचो सर राग काडीत, तेच्या खातीर स्टुडंट एक्टिविस्ट आसता की अशे जे सादारण सामान्य स्टुडंट्स आसता तेंचो आवाज खंय वयर पावपाक आमचो रोल येता थंय. सो आयज आमी तो विशय घेवन गेले सरां कडेन आनी तेंचें म्हणणें अशें आसलें की कंप्लेंट कोणूच करना. सो आमी विद्यार्थी परिशद म्हणून आमी आयज रिटर्न कंप्लेंट तेंच्या कडेन फायल केली की अशें अशी सिच्युएशन घडला, दीस हॅज हॅपन, आनी तेंकां आमी तेंच्या फुड्यान केलें की तेंकां प्रेशरायज केलो की जाला म्हणून भुरगे बोवाळ घालतात आनी आमी डिमांड केलें तेंकां की तेजें टील द एन्क्वायरी इज डन, लायक तेंच्यांनी 48 आवर्साचो टायम दिला. फॅक्ट फायंडींग कमिटी 2 दीस घेतले आनी तेच्या मागीर तेजेर की ते रिजल्ट येतलो तेजो, लायक कितें एनालिसीस आसतली कमिटीची, कितें रिपोर्ट आसतलो. सो टील दॅट वी हॅव डिमांडेड की तेका टेम्पररी सस्पेन्शन करप. सो सद्या हें चालू आहा आनी कावन्सील आनी परिशद म्हणून आमी सोडचे ना. मागीर तुमी कितें कोण गिल्टी आसा सोडचें ना म्हळ्यार नक्की कितें करतले? सप्टेंबर साकून आतां पळय, पसून दोन तुमकां गजाली कांयच हें ना. एक मिनिट, सप्टेंबर साकून आतां पसून तुमची नजरेक हें आयलेंच ना कोणाच्या युनिवर्सिटी कोण उलयनाशिल्लो. ना. नो नॉयज इन द युनिवर्सिटी अबाउट. ना ती गजाल सामकी धापलेली गेल्ली. भुरग्यांकूय प्रेशरायज केल्लो. हांवें सुद्दां जेन्ना मिडियार आयले आनी कशें आसता सर की युनिवर्सिटी इतलीं वर्सां इलेक्शन लडून आमचे सोर्सीस आसता, त्या सोर्सिसांक जेन्ना आमी विचारलें की अशें घडलां काय कितें, घडलां, 100% घडलां. पूण हे पेपराचेर येतरी कळ्ळें. पेपरार म्हाका एक सांग, म्हजो एक प्रश्न असो आसा की पळय हांवें एक संशोधन केलां ह्या युनिवर्सिटीचेर आनी आमी जवळ जवळ 6 म्हयने पयलीं एक VCचेर एक आर्टिकल बरयल्लो. ताज्या नंतर जेन्ना आमी परत संशोधन केलें तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें की परिस्थिती बदलूंक ना. VC लोकांक खूब मुस्कटदाबी करता, युनिवर्सिटींतले गजाली भायर वच्च्यो ना हाजे खातीर पळयता. प्राध्यापक भिल्यात, विद्यार्थ्यांचेर एक दबाव आसा. ही आणिबाणीची स्थिती युनिवर्सिटीन आसा तुका दिसना? युनिवर्सिटी म्हणटा एक ओपन आसपा जाय आशिल्लो मरे एरिया. तुका स्वता तूं युनिवर्सिटीन शिकता, म्हाका सांग प्राध्यापक भिवन काम करतात काय ना, विद्यार्थी मुस्कटदाबी विद्यार्थ्याची जाता काय ना, सांग पळय म्हाका. कशें आसा सर की हांव जंय शिकता, लायक हांव गोवा बिझनेस स्कुलाचो स्टुडंट, MCA पार्ट 1 म्हजें शिक्षण चालू आसा. आमच्या तरी डिपार्टमेंटान असो कांय भंय ना. लायक म्हाजो जो प्रोग्राम डायरेक्टर आसा रामराव वाघ सर, तेणे म्हणजे इतल्या चांगल्या प्रकारे, म्हणजे इट डिपेंड्स अपॉन टीचर टू टीचर हाव ही हँडल्स द म्हाका एक डिपार्टमेंट. सांग, तूं आतां एक जबाबदार, तूं चेअरमॅन गोवा युनिवर्सिटी स्टुडंट कावन्सील. जेन्ना हें प्रकरण जेन्ना छापून आयलें आनी ताजे नंतर तुवें स्वता जेन्ना चवकशी केली, कारण तुवें म्हणलें पळय तुका सुगाव लागला, तुका जें पळय कळ्ळां त्या प्रमाणे प्रकरण घडलांच, तुवें ठामपणान सांगलां. म्हाका अशें सांग, तूं फिजिक्स डिपार्टमेंटाचे कांय तुजे पळय जे वळखीचे पळय स्टुडंट आसा तांकां मेळत आसतलो. हय, ते कितें म्हणटात फ्रँकली सांग पळय. आमी हांगा इन्वेस्टिगेट तांची नांव घेनाका तूं. हय, तूं नांवां घेनाका, पूण तुजें इतल्या खातीर हांव तुका विचारता कारण सत्य भायर येवपा जाय. आनी तूं जेन्ना एक तुजे सारको एक खडेगांठ विद्यार्थी फुडारी जेन्ना सांगतलो तेन्ना ताजो प्रभाव पडटलो. आनी मागीर तूं प्रभाव जेन्ना पडटलो तेन्ना तुजी सारक्या मनशाक त्या कमिटीचेर, फॅक्ट फायंडींग कमिटीचेर घालचो अशे तरेचो एक आवाज जातलो. जेन्ना हांवें जे आसात थोडे भुरगे म्हाज्या कॉन्टेक्टान आसा तांकां हांवें विचारलें जेन्ना ही न्यूज भायर आयिल्ली तेन्ना, सांगलें तेणें घडलां, एक्सेप्ट केलें, एकट्या भुरग्यान एक्सेप्ट केलें, हांव नांव घेयना तेजें. आनी जेन्ना हांवें इन डिटेल आनीक विचारपाक ट्राय केलो तो म्हणपाचो सॉरी बाबा आपल्याक ह्या भानगडीन पडपाचो ना, इतल्या लेवलार भुरग्यांक प्रेशरायज केला. एक मिनिट एकच सेंटेन्स सांगता. जेन्ना म्हणटात न्ही युनिवर्सिटी भितर एक शिक्षकाचेर प्रोफेसराचेर दबाव आसता, टेरर दबाव हो कमी म्हजे कोतान तसले ते शिक्षक म्हणपाची लायकीची न्ही. एक्झॅक्टली युनिवर्सिटी प्रोफेसर कॅनॉट से म्हजेर दबाव आसा. प्रोफेसर इज सपोज टू बी फ्री एक. आनी भुरगे हे एजीचे ते जर तर भितात तांकां तरणाटी म्हणप न्ही, ते म्हज्या काय जाणटे जाले. सो ही रिजन दिवपाक जायना. भुरगीं भितात देन कसली भुरगे भुरगे भितात कारण कितें जाणा, तांचे फाटल्यान सक्षम आक्रमक आनी तांचें रक्षण करपी विद्यार्थी संघटना ना. इंडिपेंडंट ना. म्हाजे कोतान भुरगे भितात हीच पयले तुगेली विकनेस. भुरगो भिवूंक जायना. हांव सांगता तुका भुरगो एक आतां तूं जर म्हणटा की अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेचो युनिवर्सिटीचो तो अध्यक्ष, तुज्या एक उल्याक युनिवर्सिटी बंद पडपाक आशिल्ली, म्हाज्या एक उल्याक गोंयची सगळी कॉलेजी बंद पडटाली. मार्च स्कॅन्डल जेन्ना जाली गोंयची सगळी कॉलेज बंद उडयली. आमी चीफ मिनिस्टरा अगेन झगडले, आमी मिनिस्टरा अगेन झगडले, आमी सगळी केलें. तेन्ना दबाव येता. तुगेले 10 लोक व्हेले आनी
हे केल्याने ना पण ते बोलो prudent राहिलो म्हणून दबाव येऊ शकत तू एक न्ही सामाजीक परिस्थितीचो अभ्यास Union. करीत तेन्नाचे विद्यार्थी आनी आतांचे विद्यार्थी ताणें तुका फ्रँकली सांगलें हांव ताका क्रेडीट दिवपाक credit दिता. ताका आमी खरेंच ताची तोखणाय करपाक तो हांवें जेन्ना ताका सांगलें ताणें प्रामाणीकपणान उलयलो. तो की प्रामाणीकपणान दबाव उलयलो आसा. म्हाका दबाव तुजे कडल्यान जाय पूण हो दबाव उरपाक जायना म्हणून कितें student union कितें करता कितें हें चल्लां की आयचो विद्यार्थी असो मेंगो सामको अजागळ आनी सामको दबाव आशिल्लो मनीस कित्याक जाला आय मीन मे बी समाजच तो चालू जातलो एक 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 ते समाजच चालू जातलो आनीक आयचो विद्यार्थी स्वतंत्र वाचना स्वतंत्र विचार करना तांचे वाचप आनी तांचे विचार कळ्ळें कितें म्हणलें ते तांचे कोणी तांचे सिनियर तांकां सांगतात म्हळ्यार हे पळय आतां आमी एबीवीपी म्हणटा न्ही म्हजी मत अशें की एबीवीपी मुखार सरता जेन्ना तांचे भारतीय शिक्षक तांकां फुडें काडटात आनी ते शिक्षक तर फुडें काडना तांकां बाकी शिक्षक न्ही तुमचे जे थिंक टँक आसा ते तुमी फुडें काडना जाल्यार ते भुरगीं फुडें वचनात आनी तांगेले हें पसून पळय तूं भारतीय पद्दतीन प्रोटेस्ट करप भारत माता की जय व्यापक असना व्यापक म्हाका एक जाप तू बोलय सांगता एक हातूंतल्यान भायर सरपा जाय हातूंतल्यान भायर सरतकर देन यू बिकम ए लिडर ऑफ ऑल स्टुडंट्स नॉट ओनली द भारतीय स्टुडंट्स इनवर्टेड कॉमर्स तुमचे भितर स्वातंत्र्य ना तुमकां पूर्ण विचार करपाची आंदोलन करपाची मेट्रीक ना तुमकां कोण तरी सांगता ऑर्डर येवपाक जाय नाल्यार पळय कॅश फॉर जॉब स्कॅम ही एक उत्तर भुरग्यांच ना कित्याक ते आमकां लागना आमगे सिलेबस न्ही तो अरे कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा भुरग्याक लागता एबीवीपीन एक शब्द काडलो ना खंयच ना पळय कळ्ळें पयलींचे ना तूं म्हाका विचार पयलींचे विद्यार्थी जाम करता आशिल्ले गोंयच म्हळ्यार मोहनदास टायमार प्रशांता टायमार त्या टायमार तुज्या टायमार बसून जाम करता आशिल्ले पूण एबीवीपीन एक उतर काडलें कित्याक काडलें ना कित्याक सरकार आमचो सरकार आनी विद्यार्थी चळवळी बरोबर वचना एकच सेंटेन्स सांगता सरकार आणि विद्यार्थी चळवळ ही बरोबर वचपाक शकना विद्यार्थी सदांच शूड बी एंटी एस्टॅब्लिशमेंट ताची रगत सळसळपाक जाय सरकार बरो करते पळोवप न्ही सरकार चुकीत करते पळोवप दॅट इज विद्यार्थी प्रोफेसर तिमलो आमच्या वेळार प्रोफेसर आशिल्लो आमचो आनी आमकां तो अशी चेतावणी दितालो आमकां फुडें काडटालो सांग हय एक हांगा 2-3 टिप्पणी जाली तेजेर हांव उत्तर दिवपाक सोदता की सरांनी सुरवातीक म्हटलें तशें की फाटलीं 2 वर्सां जालीं एबीवीपी न्हिदला सध्या अशें आहा की गोंयान एबीवीपी सोडून आनी खंयचीच संघटना ना कित्याक फाटलीं 2 इलेक्शनां जालीं एबीवीपीनूच गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट कावन्सील क्लीन स्वीप करून जिखलेले आसा इलेक्शन जिखल्यात रे इलेक्शन जिखल्या एबीवीपी इलेक्शन जिखता चळवळ बाकीच तरणाट करतात इलेक्शन जिखोवप आनीक विद्यार्थी चळवळ करप हे 2 वेगवेगळ्यो गजाली इलेक्शन जिखोवप म्हणजे कशें आहा की भायल्यान सगळी मदत बी घेवन सरकार हे ते घेवन इलेक्शन जिखपाक इलेक्शन जिखतरीर तुमचे बरोबर कितले पर्सेंट भुरगो आसा तुमच्या उल्याक कितलो पर्सेंट भुरगो म्हाका एक सांग ताका प्रश्न केलो न्ही हांवें तुका करता सी आमचे वेळ कशें आशिल्लें मोहनदास लोलयेकारान सांगलें आमचे वेळ असलेय प्रोफेसर आशिल्ले जे आमकां फुडें काडटाले मोहनदासा सारके खडेकाट हांवें मोहनदासा पळयलें एका पुलीस अधिकाऱ्यान संतोबा देसाय जाका आज मरण आयलो ताणें ताका अशे तरेन धरून व्हेल्लो आमी पळयला पूण तो डगमगलो आसतना मुखार वतालो न्ही शर्टाचें बटन तुटिल्लें आज पळय जे कितें विद्यार्थी आहात अशे प्रोफेसर तुमकां आसात आनी दुसरें अशे तरेची लिडरशीप जी खडेकाट रस्त्यार देंवतली आंदोलन करतली सरकारा मदीं भंय निर्माण करतली सरकार मागीर युनिव्हर्सिटीक भंय निर्माण करतली अशे तरेची कर्तुबां जावपाक जायना आनी अशे तरेची कर्तुबां जे करतात तांकां प्रोटेक्शन मेळपाक जायना कशें आसा सर की तुमच्या टायमार एक एक्टिविजम आसलें हांव मानता की तुमच्या कडेन अशी केपेबिलिटी आसली की युनिव्हर्सिटी बंद करून उडयतले एका उलो मारलो काय भुरग्यांक सो आयच्या जनरेशनात एक हांवें स्टुडंट एक्टिविस्ट म्हणून काम केलां खंय ना खंय ते एक्टिविजम देंवला मानता ना न्हू दॅट मे बी बिकॉज ऑफ थोड्यांच्या मनान आसा की आपल्याक गव्हर्मेंट जॉब मेळचो आपल्यार केस नाका म्हणून खंय ना खंय एक भंय आसता आनी मेनली घरांतल्यानूय चडशे हांकां सपोज की आवय आवय म्हणटा कित्याक हितून पडटा हितून पडप ना हे पॉलिटिक्स आतां मातशें कित्याक की कन्झर्वेटिव्ह जाल्यार भुरगे मातशे इंट्रोवर्ट करता मात हांव म्हणना की भुरगे नाच म्हणना सध्या आमच्या संघटनेन सुद्दां भुरगे आसात जेंच्या कडेन केपेबिलिटी आहा आयज सुद्दां आमी पयलीं की ते आयले आमी ग्रावंड लेवलार देंवले आनी डिमांड केली की सस्पेन्शन जाय सो सामकेंच काबार जालें अशें ना एक्टिविजम आसा आनी
एक म्हाका एक पॉयंट क्लियर करूंक जालो की अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ही एक नॉन पॉलिटिकल स्टुडंट ऑर्गनायझेशन आसा जेची स्थापना अशा विचारांचेर जाल्ली की प्रत्येक संघटनेची एक आयडियोलॉजी आसता. आमची सुद्दां आसा की नेशन फर्स्ट, राष्ट्र प्रथम ह्या विचारधारेचेर आमी सदांच फुडें वयता. सो तेच्या खातीर आमचें खंयचें आंदोलन आसूं, आमी भारत माता की जय, वंदे मातरम आंदोलन पयलीं घेताले, आयजूय घेतला आनी फुडेंय घेतलेच. तेजेर आमकां कांयच म्हाका सांग अशे तरेचे प्रकार हाजे फुडें घडचे न्हय. ताजे खातीर एक न्ही एक वचक तयार करप आसता. तो वचक आंदोलन केलें, आतां तो पळय कितें करतलो, ताणें म्हणलें तशें एक ती समिती केल्यार 2 दीस भितर तांचो रिपोर्ट येतलो. तो रिपोर्ट कितें येतलो म्हाका खबर ना. पूण आयची परिस्थिती पळयत तो कितें म्हणटा पळय, 2 गजाली ताणें सांगल्या. म्हजे कडेन कोणें तक्रार केली ना. अरे क्वेश्चन पेपर फुटल्यात तो मान्य करतात, कोणाचे तरी प्रोफेसराचें कॅबीन उगडी केल्लें, ताणें कंप्लेन केली म्हणटा. आपल्या कडेन कोणें कंप्लेन केलें ना, क्वेश्चन पेपर फुटल्यात, हें कितें तुजें काम न्ही वचून. कारण युनिवर्सिटीक लज जाल्या, युनिवर्सिटीचें नांव देशभर, ही आतां बातमी देशभर आयल्या. अशे परिस्थितीन हाजे फुडें अशे प्रकार घडचे न्हय. हाजे खातीर ABVP कितें करूंक सोदता? सद्या आमी परिशद म्हणून तेंच्या कडेन ती फॅक्ट फायंडींग कमिटी आहा, तेजो अजून रिपोर्ट येवपाचो आहा. त्या कमिटीन जेन्ना हांव एज अ चॅरमॅन बसतलो, हांव तांकां लायक GUSC आनी संघटना म्हणून एक असो आसतलो की एक SOP दवरप की एक कितें तरी एक स्टँडर्ड प्रोसिजर आसूंक जाय. एखादो हांव प्रोफेसर असो जावं तूं असो सर, की हांव पेपर सेट करतलो, हांव म्हाज्या लॉकरान दवरतलो, तूं करतलो, तूं एक प्रॉपर एक सेफ खंयचो सेफ रूम तेंच्यांनी मेंटेन करप. एक सजेशन आसतलें भुरग्यां कडेन आमी आतां चर्चा करतले की तुमचे कडेन कितें आयडियाज आसा आनी एक कॉमन डिसिजन जावन तांकां एक सोल्युशन कितें तरी काडचें पडटलें. बिकॉज अशेंच समज चालू उरलें जाल्यार हांव मानता 100% की युनिवर्सिटी काबार युनिवर्सिटी गोंयच्या युनिवर्सिटीक ऑल ओव्हर इंडिया किंवा वर्ल्डाची तूं स्टँडर्डा खंय आहा ती सांग. युनिवर्सिटीची डिग्री घेवन गोंयची युनिवर्सिटीची डिग्री घेतरी भायर त्या युनिवर्सिटीक कितें वालोर आहा? तुम्ही शिकता न्ही थंय. तूं जेन्ना डिग्री घेवन भायर वतलो एक खंयच्या बरी रेप्युटेड कंपनीक, गोवा युनिवर्सिटी म्हणटरे थंय कितें उरतलें ना. गोवा युनिवर्सिटीक सांगे केजी लागून युनिवर्सिटी तांगे फ्युचर आसा. युनिवर्सिटीची ना पूण ती म्हणून एक सांग म्हाका, हेंच एक प्रकरण न्ही. हय, कांय ते पयलीं आमी अशी सिरीज ऑफ प्रकरणां हाडिल्लीं छापून. आतांय बी आमच्या कानार इतलीं प्रकरणां पडल्यात. ती प्रकरणां आतां छापून उडयत जाल्यार युनिवर्सिटीचें पळय कितें नांव कितें आहा न्ही, नामो निशाणी लोक विटतले. इतलें रायट फ्रॉम पेपर लिकेज, सेक्स स्कॅन्डल धरून तें युनिवर्सिटीच्या व्हायस चॅन्सलराची दादागिरी, मस्ती, ताका लागून प्रोफेसर भिवून दीस काडटा तशें वातावरण. तूं अशें म्हणटा गोवा युनिवर्सिटी हॅज जॉयन्ड द नॅशनल मेन स्ट्रीम लायक बिहार नॅशनल लायक न्ही. आतां युनिवर्सिटी प्रायवेट आयल्यात, तांचे कडेन त्यो आतां कॉम्पीट करतात. नेशन वायड एक स्टँडर्ड तयार जाला. देशभरान एक शैक्षणीक वातावरण एक वेगळें तयार जाता. अशे वेळार गोंय, जाका आमी बुद्धिमान म्हणटाले, हुशार म्हणटाले, ती गोंयची एक ल्हानशी युनिवर्सिटी, ती आमकां सांबाळपाक येना. आनी कोण तरी 2 केरळ ती चलयतात अशे तरेचे आरोप जाल्यात. बरोबर. नाही आनी प्राध्यापकाचे पळय 2 गजाली आहा. प्राध्यापकाचेर दडपण हें उरूं शकता एक वेळा, कित्याक जॉबाचें हाजें. विद्यार्थ्याचेर दडपण उरूं शकना. आनी विद्यार्थ्याचेर दडपण जर उरता, तिमले सरान सांगलें तशें, तो विद्यार्थी न्ही, तो गेलो. अकाली म्हातारपण येता म्हणटा. तूं पॉलिटिकली मनीस. म्हाका एक सांग, राजकारणी, एक लिडर आनी एक तुजे कडेन पार्श्वभूमी आहा विद्यार्थी चळवळीची, कितें करतले तुमी? आमी गोवा फॉरवर्ड तुमी कितें करतले सांगात? आमी आज ऑलरेडी थंय हें केलां. हय, तुमकां बातमी आयल्या काय खबर ना. आमच्या स्टुडंट्स विंगान स्टुडंट केलें. ताजे फुडें नंतर आतां असेंब्ली आहा न्ही, असेंब्ली आतां ह्या सरकाराक कितें जाला, ह्या सरकाराक असेंब्ली उलोवपाचो कितले प्रॉब्लेम 2 दिसां सॉल्व जावंक शकतात. 2 दिसां कितले उलोवपाक मेळटा. म्हणजे हें सरकारच अशें जाला की लोकां म्हऱ्यान वचपाक भिता. लोकां म्हऱ्यान ते प्रश्न म्हणटा ते लोकां म्हऱ्यान. हाजो ऑफकोर्स आमी हाजर हें करतलेच. हाजे पयलीं युनिवर्सिटीक आमचे आनी वचून निदर्शन बी केल्ल्या, युनिवर्सिटीक चॅन्सलराक घेराव घातिला, सगळी केल्ल्या. पूण मुळांत प्रश्न असो आहा की विद्यार्थ्यां भितर, हांणी जशें म्हणलें विद्यार्थी भितात, विद्यार्थ्यां भितर भिता जर जायत तितून जागृती करपाचें काम विद्यार्थी संघटनेचें. प्रश्न जर असेंब्ली आयलो, पयलीं सद्या हो असेंब्ली घेवपाना ते कॉलिंग अटेन्शन पसून आयज जाल्या पसून दे विल से युनिवर्सिटी इज ऑटोनॉमस बॉडी, आमी ताचेर उलयनात. ना पूण मागीर तूं सजेस्ट कर मरे कितें बाबा करप. हाजेर फुडें आतां पॉलिटिकल जाप करची पडटली. कारण तो निशा आमची युनिवर्सिटी, गोंयकाराची युनिवर्सिटी, मोठ्या झगड्यान आंदोलनान ती युनिवर्सिटी मेळ्ळ्या. ती 2 जाणांक मेळून ती काबार करपाक आमी दिवपाक जायना.
पॉलिटिकल हाका जाप कशी सोदप. न्ही पॉलिटिकल हाजेर तो हांव तिमलो वांगडा उलयतां, तूं पॉलिटिकल जाप सोदचें पडटलें हाका. कारण शिक्षक तूं पळयलें तशें विद्यार्थी वगळी आसात तांचे कडेन जी पळय आंदोलन करपाची धमक कमी जाल्या आनी सो कॉल्ड शिक्षण तज्ञ बिळान वचून बसल्यात. हांवें ज्या 4 प्राध्यापकांक फोन केले येयात ते डायरेक्ट संबंदीत ना युनिव्हर्सिटी कडेन, कांय जाण रिटायर भिवून बसले. इतूच पळय रिटायर जातरे सुद्दां थोडे इथं इतू संबंध. सांबाळनात. नाही, म्हाका हांव सगळें उलयतां, हाका जाप कशी सोदप. इतू संबंधाचो ना ते म्हणलो तूं हांसून हांव तुका सोडपाचो. कितें सांग म्हणटा तूं? हाका जाप कशी सोदप. युनिव्हर्सिटी आमची, त्या युनिव्हर्सिटीची अशे रसातळाक गेल्ले आमी पळोवपाचे नात. हाव टू फायंड आन्सर. लोक कशे जाप कशी सोदतलो तूं? न्ही, न्ही, आनी दोग जाण म्हणून युनिव्हर्सिटी काबार करपाक न्ही, सोदतात. हांव हाका मुद्दम हो भुरगो आहा म्हणटा राजू हो भुरगो, हांव ताका मुद्दम आनी एक एग्जांपल दितां. जेन्ना मार्क्स स्कॅन्डल जाल्ली पळय तेन्ना म्हाका, हांव खंय तरी इंटरव्यू दिल्लो आशिल्लो, हांव भुरगो थंय हें करतालो आनी म्हाका गव्हर्मेंटाचो टॅलिग्राम आयलो, इमिजिएट जॉयन फाल्यां कलेक्टर ऑफिसाक अमके जॉबाचेर तूं जॉयन जा म्हण. हांवें लोहिया मैदानाचेर सांगलें असली हें म्हाका लागना म्हण. हांव तो टॅलिग्राम पिनून भायर उडयलो की म्हाका जॉबाची गरज ना म्हण, तुमी मार्क्स स्कॅन्डल करता म्हाका जॉब दितले. ही धमक भुरग्यांक. आनी तो मायनो घराल चलो न्ही हां, तो एक सर्वसामान्य गरीब फॅमिलींतल्यान आयिल्लो भुरगो, तो सरकारी नोकरेचेर खोट मारून ताणें विद्यार्थ्याचे इंट्रस्ट पयले म्हणले. म्हाका एक सांगपाचें दिसता की खुबश्यो गजाली फाटल्या दिसांनी घडल्यो युनिव्हर्सिटी बद्दल. एक असो वारो चल्ला की युनिव्हर्सिटी खंय ना खंय तरी रँकींग सकयल वयता. एट द सेम टायम आमी हें विसरूंक जायना की युनिव्हर्सिटीन खुबशे अशे प्रोफेसर आसात ते दीस रात मेहनत करून युनिव्हर्सिटीचें नांव वयर करपाक त्रास काडटात. सारकें. सो ह्या गजालीं खातीर आमी खंय विसरूंक जायना की युनिव्हर्सिटी आसतले खंय ना खंय चुको घडटात, मात बऱ्यो गजाली सुद्दां आसा. एज अ स्टेक होल्डर अरे पण हे ऑफ प्रोफेसरांनी चिंतपा जाय. आमी सदांच पळय खंयचीय संस्था, खंयचेंय सरकार, 4 लोक बरे असतात, ते 4 लोकूच हें सगळें चलयतात. युनिव्हर्सिटींतले प्रोफेसर 5-6, हांव अशें म्हणटा 30%, 40% बरे प्रोफेसर आहात, पूण तांचेर प्रेशर ना. तांणी उबे रावन उलोवपा जाय मरे, हें चल्लां तें बंद म्हणून ते तोंड धापून बसल्यात. तांचेर एक दहशत निर्माण जाल्या 2 जाण व्यक्तीची. युनिव्हर्सिटींत कोण उलयनात. प्रोफेसरांनी उलोवपा जाय आशिल्लें, विद्यार्थ्यांनी उलोवपा जाय आशिल्लें. शिक्षक म्हणतो मार्गदर्शक न्ही, मागीर प्रोफेसर म्हणतो पूण एक सांग मार्गदर्शक. म्हाका, कसली दहशत? कसली दहशत? कितें जाला उलोवपाक शिक्षकांक? कसली दहशत? नोकरी वयले काडपाक शकता कोण काडपाक शकना. इन्क्रिमेंट कमी करपाक शकता कोण करपाक शकना. बेजिकली लोकांक हांगा उलोवपा नाका, आपल्या ते पडून गेले ना. हे म्हाका तुजें होच स्टेटमेंट म्हाका तुजे कडेन जाय. हो स्टेटमेंट तूं प्रोफेसरांक सांग मरे, उलय मरे. तुजे सारको एक जेन्ना सिनियर मनीस उलयतलो तेन्ना ते आयकता. ना प्रोफेसरान सांगपा म्हणल्यार कितें, प्रोफेसर हे म्हळ्यार प्रोफेसर म्हणल्यार जो कोण, आमी सदां म्हणटात जो ताट मनेन जगता आनी जो खरें आसा तें उलयता आनी जो लोकांक न्याय दिता. विद्यार्थ्यांक उजू वाट दाखयता, विद्यार्थ्यांक प्रकाश आशिल्ली वाट दाखयता. आतां कितें आसा, कोणी तर अशें तर शिक्षक आनी तर प्रोफेसर तर मेळ्ळे तर आतां पळय विद्यार्थी संघटना पळय आसा, मे बी इवन ABVP ते तसली प्रोफेसरां लेफ्टिस्ट म्हणटली आनी एंटी नॅशनल म्हणटली. ते प्रोफेसर पूण एनीवे फोड ते सोड खबर. पूण प्रोफेसर म्हणल्यार असो ही इज ए कंप्लीट पर्सन. प्रोफेसर इज नॉट ओनली ए पर्सन हू टेक्स क्लासेस रेग्युलरली इन द क्लासरूम. ताणें ही हॅज टू इग्नायट द स्टुडंट्स फॉर द फ्युचर. इवन तुमकां पसून भुरग्यां पसून एक तरेची शक्ती दिवप आनी भुरग्यांक मार्ग दाखोवप, अन्याय आड झुजपाक, हेंय प्रोफेसराचें काम. ही मे बी टिचींग एनवायरमेंटल सायन्स ऑर केमिस्ट्री. तो पळय जेन्ना हें उलयता न्ही, तो हें करतालो. आमचें भाग्य म्हळ्यार आमी जेन्ना कॉलेजीन शिकताले आमकां काय अशे प्रोफेसर मेळ्ळे जांचे आमचे सामाजीक, सांस्कृतीक आनी पर्सनल प्रश्न घेवन आमी तांचे कडेन वताले. कॉलेज सोंपतकीर ही एक वेगळे तरेचे वर्ग आसताले. म्हणजे ह्या वर्गान आमी शिकल्यात, अजूनय आसा तशें. म्हाका तुजे कडल्यान स्टेटमेंट जाय. तो कार्यावळ सोंपयता आसतना निमाण स्टेटमेंट तुगेलें हांव घेता. हे प्रकरण फुडें कसो व्हरतलो? फुडें व्हरपाचो म्हटल्यार की ठामपणान सांग. एज अ चेअरमॅन ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट कावन्सील आनी आमच्या कावन्सिलाचे सदांच प्रयत्न आसता की भुरग्यांच्या हिता खातीर काम करप. हे जे स्कॅन्डल जाला तितूंतल्यान भुरग्यांच्या फ्युचराचेर एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क निर्माण जाला. आनी सांगपाचें इतलेंच म्हटल्यार की आमची मागणी इतलीच आसतली की जी आतां कमिटी बसयला तेतून एक ट्रान्सपरंट एन्क्वायरी जावची आनी ताचो बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी कितें तो रिपोर्ट आसा तो सगळ्यां फुडें आउट करचो. आनी जो कोण गिल्टी आसतलो हितून, कोणूय जावं तो आनी कोणूय इनवॉल्व आसूं, ताका आमी स्टुडंट एक्टिविस्ट जे आसात, संघटना आसा आमची, परिशद आसा,
आमी सोडपाना इतलेंच थँक्यू सांगता. इतल्यान हांव ही कार्यावळ सोंपयता एक तुवें बरें सांगलें पारदर्शक चवकशी जाय पारदर्शक चवकशी जाय आनी त्या चवकशीक पळय जो कोण आडखळ हाडटा ताकाय तुमी एक्सपोज करपाक जाय ताजे फाटल्यान केदें व्हडलो मनीस आसूं कारण निमाणें आतां दिसतें अशें की हें प्रकरण शेकलें जाल्यार कांय वायस चान्सलराची सुद्दां खुर्ची हालूंक शकता अशे तरेचो एक भंय निर्माण जाला म्हणून हें प्रकरण धांपपाची शक्यताय आसा म्हाका दिसता हातूंत भितर तथ्य आसा तुवें चवकशी केल्या आमी चवकशी केल्या आनी हें तथ्य लिपोवपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता गोंयच्या शिक्षण क्षेत्राक काळिमाला येतलो गोंयची विद्यापीठ आमी निर्माण केल्लें विद्यापीठ अशें म्हणटात एक झुजांतल्यान तयार जाल्लें विद्यापीठ तें अशें काबार जाल्लें आमी पळोवपाक नात म्हण हांव तुजे कडेन मागतां तुमी मुखार सरपाक जाय मोहनदास तुजे सारके मनशान आनी ते म्हणून तुका हांव धन्यवाद दिता जेन्ना सगळे प्रोफेसर बिळान दिपून बसल्यात तेन्ना तूं ठाम हांव आयलो म्हळ्यार कितें आय हॅव नथींग टू गेन आय हॅव नथींग टू लूज No, that is the thing. Nothing to. You have to take a stand. Stand घेवन उबे रावपाची आज गरज आहा इतल्यान हांव हित संबंध बाद येता म्हण हे सगळे तांकां रिटायर जातकीर खंय खंय लुकेट पोस्ट जाय हांव तुमकां तिगूय जाणांक तुमकां उपकार मानता तुमी मुद्दम वेळान वेळ काडून आयच्या कार्यावळीन आयले पळयत रावात गोमंतक TV.